सगळे आमकां रिपोर्ट जो आशिल्लो प्रोजेक्टाचो तो आमकां मेळ्ळा. तशें सीएमान नोटिंग घालून दिले कडेन आसा. सो हांव तुमकां बेश्ट वाचून दाखयता एक बारीकशें. As mentioned on pre-pages, the work at Mirabag was initiated considering future water demands and drinking water requirements of the locality and state in public interest. Also, a PowerPoint presentation was made to public, explaining the project work and addressing the issues raised by the locals. However, considering demand of the villagers to scrap the project and in view of sentiments of the public acts at page 5 is approved. हो नोटींग तेणें मारले कडेन आसा म्हणजे हो जो टोटल प्रोजेक्ट आसा तो स्क्रॅप म्हणून. Further, in order to provide the water requirement in future, especially in the rural areas for the drinking and irrigation purpose, such projects are of utmost importance. Hence, the department shall identify alternate site for such work in South Goa, Kushavati district, with due prior consultation with the local public. तेणें नोट दिले कडेन आसा. सो हे जे 4 कॉन्ट्रॅक्टर आसा जे प्रोजेक्ट आशिल्ले जो जे 4 हे आशिल्ले बॅरेज बांदपाक एक कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्लो PR इन्फ्रा टेक प्रायवेट लिमिटेड. सेकंड कन्स्ट्रक्शन 30 MLD पंपिंग स्टेशनाक एक कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्लो MS अल्ट्राकॉन. तशेंच थर्ड प्रोवायडींग लेईंग जी पायप आशिल्ली कमिशनिंग जी पायप जी घालपा आशिल्ली 700 mm DI तेजे एक कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्लो MS लक्ष्मी सिव्हिल इंजिनियरिंग सर्विसीस प्रायवेट लिमिटेड. तसोच चवथो आशिल्लो तोय बीन पायप घालपाक आशिल्ले 2 कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्ले MS शेट एंड सुरा इंजिनियरिंग प्रायवेट लिमिटेड. हेंकाय तेणी जे WID आसा ते लेटर करतले की प्रत्येक जाणा 4 जाणां की प्रोजेक्ट स्क्रॅप जाले कडेन आसा, तुम्ही जो कितें आसा ते तुमचे क्लोज करचे ती कॉपी आमकां मेळटली. सो सांगपा म्हणल्यार हो प्रोजेक्ट आतां टोटल स्क्रॅप जाले कडेन आसा. हें आतां कन्फर्म जाले कडेन आसा. तुमचो 49 दीस तो आंदोलन केले पळय त्याचो अनुभव म्हणून तुम्ही लोकांक जनतेक जे ग्रामीण भागात रावता स्पेशली तुमचे सारखे तांकां कितें सांगपाक सोदता तुमी सरकाराचे कडेन कशें रावपाचें? पळय कशें आसता कोणूच केन्नाच खंयच्याच प्रोजेक्टा ओपोज आसना. सरकार बरे प्रोजेक्ट हाडटा मे बी वायट हाडटा कशें आसता पूण एकूच आसता की सरकारान सगळे लोकांक एक्चुअली विश्वासाक घेवपाक जाय. गांवचे जे मनीस आसता आनी स्पेशली जेन्ना गांवां येता प्रोजेक्ट तेन्ना गांवची प्रत्येक मनशाक तेणी विश्वासाक घेवपाक जाय आशिल्लो. आनी हे प्रोजेक्टा जाल्यार तितली तेणी हें घेतली ना, रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतली ना. कित्याक हाका लागून हे इशू हो वाडलो आनी इल्लो हळू हो लोकांक मागीर कितें जालें सगळें हें जालें तें आशिल्लें तें सगळें मिसगायड जालें आनी प्रॉब्लेम जालो मागीर. सो तेका लागून कशें आसा सरकारान जेन्ना प्रोजेक्ट हाडटा तेन्ना कशें बरे प्रोजेक्ट हाडले आसतले तेणी. अशें न्ही आमी आमच्या गांवां बसून कितले प्रोजेक्ट जाले कडेन आसा आमी केन्ना तेजे ओपोज केले ना. आमी पर्सनल बसून सपोर्ट करून बसून प्रोजेक्ट हांगा केले कडेन आसा. बट हो प्रोजेक्ट जो आशिल्लो हो खंयच्यान तरी अशें कशें एक फाटल्या वारच्यान हो प्रोजेक्ट येयल्लो. आमी सदां सरकाराक सांगताले की लोकांक विश्वासाक घे बट तेणी केन्नाच घेतले ना. लास्ट मागीर मजबुरीन आतां गव्हर्मेंटाक हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप करपा पडलो. सो अशें फ्युचर जावची न्हू अशें हांव सरकारा कडेन रिक्वेस्ट करता की तुमी जे कोणाक खंयचे हाडटा प्रोजेक्ट लोकांक विश्वासाक घेवनूच करपाक जाय. The voice for coin.